हाय फ्रेंड्स, आमगे जाल्यां हेचो ह्यो तारवटे मिरसांग्याचें झाड. ह्यो तारवटे मिरसांग्याचो म्हाका खबर ना इंग्लिशीन कितें म्हणटाय ते मिरसांग्या, पण तारवटी म्हणटाय ते खबर आसा म्हाका. आनी चोय कितले दाट जाल्याय ते चोय तुमी पळोवपा शकताय न्हू. ह्यो मिरसांग न्हू इतले तीक, हेंची चटणी करताय, मागीर वखदाक बऱ्या पडटाय त्यो. आनी आमी तेंगे न्हू फळां घालून खाताय, म्हणल्यार म्हाका लायक त्यो फळां घालून खावपा, बारीक जेवणा बरो खावपा. हांव चड अशें त्यो फळां घालता. चोय कितली दाट जाल्याय त्यो. आनी फळ दाखयता तुमकां हयचय. ह्यो हांवें तेंगा फळ आनी एक आहा आमगे झाड बारीक आसा, सो तेज त्यो हांवें काडल्याय. तें आसा धाकटें आमगे बाय आसा, तें सा दवरना त्यो मिरसांग्यो काडटा आनी हाडून ते फळां घालपा दिता. होचो आमचो फळ. त्यो सामक्यो इतल्यो तीक आसताय